जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगळ्यांकी ह्या देवाच्या उतरांच्या नियाळाक स्वागत करता. पळया, देव अशेंच देवून येवन तो कितेंच करिना. देवान काम करचें ताणें रचलेल्या मनशा मुखांत्र. देखूनच देवान आम्हा सर्वांकी रक्षण करीचे जाल्यार एक मनीस जावनच तो येवन मनशा मुखांत्रच आमकां ताणें रक्षण दिलें. त्या मनशाचें नांव सगळ्यांक आमकां कळीत आसा, जेजू. न्हय गे, जेजू क्रिस्त जावन आसा. देवान मनशाक रक्षण दिल्लेंच, सोडवण दिलीच व्हडलें काम जावन आसा. ह्या मनशा कुळाक केल्लो एक व्हडलो एक उपकार म्हळ्यार मनशाची सोडवण. ताच्या की वर्तें काम खंयचेंय दुसरें ना, ताच्या की उत्तम कामय दुसरें खंयचेंय ना. ताचो प्रतिफळ आमी जोडीचे. कितल्यागी लोकांनी तें प्रतिफळ जोडूं ना. तें एक मस्त बेजारायची गजाल जावन आसा. तें कशें जाता म्हळ्यार घरांत आवय बापायन थंयसर जोडन थंयसर पुंजावन दवरतात. भुरग्यांक पुंजोवन म्हूण दवरतात. पूण भुरगीं आवय बापायन कितें सकड जोडन थंयसर पुंजोवन दवरलां गे, तें सारक्या रितीन तें कशें उपयोग करीचें म्हणून गोत्तू ना जाल्यार कितेंच प्रयोजन ना. गोत्तू ना जाल्यार खंडीत ती थंयसर भीक मागचें चान्स आसा, सोरचे चान्स आसा, मोस करचे चान्स आसा. पूण आवय बापायन इतलें म्हाका करून दवरलां, हें हांवें बऱ्या रितीन उपयोग करीचें, बऱ्या रितीन संतोश भरीत रितीन हांवें जियेचें म्हणून तांची बुदवंतकाय उपयोग करन कितें करून दवरलां तें आमी एन्जॉय करीचें. तें नीज जावन आमकां कळीत ना जाल्यार आवय बापायन कितें केलां, आवय बापायन कितले कश्ट काडल्यात, कितें संपादन केलां म्हणून कळीत जायना म्हणून चिंता. गोतूच जायना तांकां म्हूण चिंता. फॉर एग्जाम्पल, आवय बापायन थंयसर 500 करोड ताणें ते संपाद पुंजोवन दवरल्यात म्हूण चिंता. आवय बापायन सांगिनासतना थंयसर ते मेले म्हूण चिंता. आनी ह्या भुरग्याक पॉकेटींत कितेंच ना. एकच ताणें कालें करचें, कश्ट काडन थंयसर गोळीचे वा सोरीचे वा भीक मागीचे वा थंयसर उपास करून ताणें मरचें. हाका कारण कितें? बापायन कितें केलां म्हणून, कितलें जोडून दवरलां, कितलें पुंजोवन दवरलां म्हणून कळीत नातले वरवीं. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांकी रचलेलो तो बाप, सृश्टीकर्त, रचणार, ताच्या भुरग्यांक आम्हा सर्वां पासत कितें ताणें केलां म्हणून आम्हा सर्वांकी कळीत ना. नीज जावन आमकां कळीत ना. कितें केलां म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां ताणें सोडयलां. ती सोडवण आमकां अर्थ जायना जाल्यार आमचें जिवीत एक कोणाचें जिवीत जाता, एक मन जातीचें जिवीत आमचें जाता. तसल्या रितीन आमी जियेता, मन जाती बरीच आमी जियेता. दुसरें कितेंच व्यत्यास आमचें थंय आसना. देखूनच आमच्या जिवितांत प्रमुख रितीन आमी अर्थ जायचें कितें म्हळ्यार देव कोण म्हणून आमकां अर्थ जायचें. ना जाल्यार एक अकमान तो जावन आसा. आतां तुमकां कोणी विचारता तुजो बापय कोण म्हणून, अशें विचारता आसतना वा तुजी आवय कोण म्हणून विचारता आसतना तुमी कोणाक कितें दाखोवन ओ म्हजो बापय, ही म्हजी आवय म्हणून कोणाक थंयसर ओ बापय जावयेत, ओ बापय बरीच म्हणून तुमी सांगिनात. ओस्सो म्हजो बापय, इस म्हजी आवय म्हणून स्पेसिफीक जावन आमी सांगता. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक गॅरंटी आसता. आमच्या काळजांत 100% गॅरंटी आसता. ओस्सो म्हजो बापय, इच म्हजी आवय म्हणलें थंयसर गॅरंटी आसचे वरवीं खंयचेय एक डावट नासतना, खंयचेय कन्फ्युजन नासतना, खंयचेय गोंदळ नासतना ओस्सो म्हजो बापय म्हणून धैर्यान तुमी सांगतात. 100 बापयनी थंयसर 10,000 बापय जावं पुरो करोडांनी बापय दवरल्यार थंयसर तुजो बापय कोण म्हणून विचारल्यार एकल्याक मात्र तुमी दाखयतात. इतले जाण आसात न्ही गी, तांचो बापय कोण म्हणून कन्फ्युजन जायना तुमकां. पळया थंय 5व्या ते ओळयेंत 5वो व्यक्ती तोच म्हजो बापय म्हणून तुमी स्पेसिफीक जावन तुमकां सांगूंक जाता. ना जाल्यार
100 जाणांत एकलो कोणी म्हणे उलयता, तो ताळो तुमकां ओळखून तुमकां सांगूंक जाता वस्सो म्हजो बापाय म्हणून. ना जाल्यार तूं कसलो पूत, अकमान तुका न्ही. तशेंच ह्या संवसारांत कितलेगी मनीस आसात, कितलेगी जातकात आसा, कितलेगी देव आसात आसूं दीत, पूण तुका गोत्त आसाचें तुजो रचणार, तुका रचलेलो रचणार कोण म्हणून तुका कळचें, तुका कळीत आसाचें. 10,000 देव आसा तातूंत हांवें खंयच्या देवाक आराधन करचें तशें जावन आसो. यू मस्ट नो हू इज युअर गॉड. 100 त्या बापायांक दवर त्या थंयसर गोवांक दवर तुजो कोण, तुजो घोव कोण, तुजो बापाय कोण म्हणून तूं वस्सो म्हजो बापाय, वस्सो म्हजो घोव म्हणून म्हाका सांगूंक जायचें. आतां 10,000 थंयसर देवांक दवर तुजो देव कोण म्हणून सांगता आसतना 10 जाणांक दाखयल्यार 10 बापायंक दाखयल्यार बरें जालें, 10 घोवांक दाखयल्यार बरें जालें. एकलोच जायचें न्ही. तो एकलोच देव, रचणार देव जावन आसो तो कोण म्हणून तुवें पयलें सोदून काडिचें. बेश्टेंतय एक देव आसा, हांगासर देव आसा, तो देव जावं पुरो, हो देव जावं पुरो न्ही. आमच्या आवय बापाय विशांती तशेंच की तो आवय बापाय जावं पुरो, ही आवय बापाय जावं पुरो, आनी बऱ्या रितीन जेवण दिलां, ही बरी आवय बापाय ना. तुमची आवय बापाय तुमकां मारन थंयसर तुमकां जेवण दिना जाल्यार थंयसर सोरो पिवन मारल्यार दुसऱ्यांक तुमी आवय बापाय म्हण आपयनात. तुमचींत आवय बापाय तुजी आवय बापाय, तुका गॅरंटी आसता. देवाच्या विशयांत तीच गॅरंटी हर एका मनशाक आसाचे. हांव सांगिना थंयसर 100 देव आसात, 1000 देव आसा म्हण हांव सांगिना. बगर मनशांनी केल्ले 1000 देव आसात, जात कात कोणें केल्ली, मनशान केल्ली जावन आसा. 2 रितीचे देव आसात. एक मनशाक केल्लो गॉड हू क्रिएटेड मॅनकायंड, मनशाक रचलेलो देव. दुसरो देव कोण म्हळ्यार मनशान केल्लो देव, गॉड क्रिएटेड बाय मॅन, मनशान रचलेलो देव. ताच्या तितलें फुलिशनेस दुसरें खंयचेंय ना म्हणून आमकां कळटा. खंयच्या रितीन म्हळ्यार तुज्या बापायक दाखोवन हांवेंच ह्या बापायक रचलेलें म्हणून तुमी सांगचें, वा जल्म दिल्लो म्हणून. आयकताना कशें जाता, बरें दिसता गे, गली जाता न्ही गे. आवय बापायन आमकां जल्म दिला म्हळ्यार तें एक आयकूंक डिसेंट जावन आयकूंक सारकें आसता. पूण हांवें म्हज्या आवय बापायक जल्म दिला म्हळ्यार कशें आसता. तशेंच आमी देवाक केलां, आमी केल्लो देव. तुका केल्लो देव कोण, तुका रचलेलो देव कोण आसा गी. तो खंयच्या धर्मांत आसता, खंयच्या जातींत आसता, तो खंयच्या गांवांत आसता. फस्ट ऑफ ऑल देवाक जात ना, देवाक खंयची जात ना वा धर्म ना. आनी की सांगचें जाल्यार आकारच ना, निराकार. पूण आमी मनीस जाल्ले वरवीं आमकां एक आकार जाय, ना जाल्यार आमकां मस्त कश्ट जाता, कितेंगी बेजार जाता, कितेंगी जाल्ले जाता. आमकां मनशांक आपडून उलोवन त्याच रितीन देवाक आमी तशेंच करून दवरता. मन जाती बरी जावं पुरो, स्त्रिये बरी, पुरुशा बरी, आमी करून दवरता. तेंत आमकां पाड करचें जावन आसा. देव निराकार जावन आसा, देव आत्मो जावन आसा, ताका आकार ना. तो रचणार जावन आसा, हर एक ताणें रचलां. त्या देवा विशांत हांवें जाणा जायचें, खंय वेचें ताका जाणा जावंक. आमच्या जिवितांत पळया, आमच्या जिवितांत मनीस कितलो वोद्दाडान जिवन आसा म्हळ्यार
जिवंक कितले कश्ट जाता ताका ह्या संवसारांत सर्वायव जावंक कितले दीस आमी जियेता म्हणून कोणायकी गॅरंटी ना. थोडे सांगतात डॉक्टरान सांगलें 6 म्हयने उरता म्हणून, ताचे उपरांत 6 वर्सां वाचता. थोड्यांच्या विशयान डॉक्टर सांगता की तेंचो प्रॉब्लेम ना, आराम जाला म्हणून घरा वसा म्हणून, वाटेर तो मरता. नो गॅरंटी, कोणायकी गॅरंटी ना. तुमकांय गॅरंटी ना, म्हाकाय गॅरंटी ना कितलीं वर्सां आमी ह्या संवसारांत जियेता म्हणून. फाल्यां कितें जाता म्हणून कोणाक गोतू, हू नोज. आज हांगासर बसलें हांव, उबें रावलें हांव, फाल्यां कितें जाता, उजवाड जाताना गोतू ना, कोणायकी गोतू ना. कितले जाणांक एक्सपेक्टेशन आसलें 2019 कोरोना व्हायरस येता म्हणून, कोणाक एक्सपेक्टेशन आसलें. सायंटिस्ट कोण सकड आसात तेंगे फ्युचरा विशयान सांगचें, कितले जाणांक कळीत आसलें. पळया आयच्या दिसांनी युट्यूबांत आनी तुमी पळयत प्रवादी म्हण आसात, भविश्य सांगचें, प्रवादान सांगचें. फाल्यां कितें तुमी जातात, परवां तुमी खंय येतात, फ्लायटार येतात गी, बसार येतात गी, ट्रेनार येतात गी, थंयसर चरको भुरगो जाता गी, चेडूं भुरगें जाता गी, तें पुरो सांगचें आसात. थोड्यांनी विचारलें असलें सकट प्रवादान करतात न्ही गी, कोरोना येता म्हणून कोणायकी कित्याक सांगूंक जावना करेक्ट रितीन. सकट करेक्ट रितीन सांगल्यार तांकां देव करतात म्हणून देवाक बऱ्या रितीन कळीत आसलें. देखून देवान सारक्या रितीन देवच करता, कोणाकी सांगून तें करिना. कोणायकी गोतू नासलें, खंयच्या सायंटिस्टाकी कळीत नासलें, खंयच्या प्रवाद्याकी कळूं ना, खंयच्या एका बोधकाकी तें कळीत जावना. थंयसर देंवसार धांवडायतल्याकी कळूं ना, थंयसर मरणांत जिवीत दितल्याकी कळूं ना. कितलींगी आशा स्वप्नां दवरून जायतीं जाणां जियेलीं, पूण पाप ती मरणांत अनुभव केले तांणी. थोडीं मरणाच्या त्या परिस्थितींत आसल्यार थोडीं उरलीं, वाचलीं. तुमी आयकलां वो चरको मरच्या बदलाक तो एकलो म्हातारो मरयत आसलें न्ही गे, म्हाताऱ्याचें थंयसर जिवीत मुक्त जालां, तो उरला, पूण वो चरको मेलो न्ही गे. तूं कितें देव गी डिसायड करूंक, कोणायकी खंयचेंय डिसायड करूंक जायना. तो वाचल्यार तो एक दीस अशक्त म्हातारो जाता, खावन पिवन गम्मत मारन. चड उणें पळयल्यार एकच कॅटेगरी. देवाक जाणा जाल्या उपरांत, देवाक वळखल्या उपरांत, ताचे उपरांत कितेंय जाल्यार परवा ना. नीस रचणार आमचो सृश्टीकर्त देवाक हांवें सोदून काडचें जाल्यार, जाणा जायचें जाल्यार पयलें कितें जायचें म्हळ्यार बायबल न्ही, पयलें आमचे भितर तसली आशा जायचे. म्हज्या काळजांत एक आशा आसाचें. कितें म्हणून आशा जायचें, म्हजो देव कोण, हो सगळो संवसार रचलेलो देव कोण. इतले मनीस आसात, एकच रितीन आसात. खंयचो एक मनीस थंयसर मांकडां बरी ना. सायंटिस्ट थंयसर कितेंगी जावन थंयसर म्हणटात मांगानिंदा मानवा म्हणून, तांच्या तकले कितेंगी जावन म्हणटात ते, कितेंय सांगूंक जायना. त्या दिसतावन तांणी सांगल्या उपरांत एक मांकोडी थंयसर मनीस जाल्लो हांवें पळोवना. वा थंयसर मांकोड थंयसर मनशा बरी ट्रान्सफॉर्मेशन जावचें आमी पळोवना. एक ताची शिमटी ल्हान जावन शेप पुरो वचून मनशा बरी जावचें हांवें पळोवंकी ना, आयकूंकी ना. पूण जायतो जाण म्हणटात मांगानिंदा मानवा म्हणून सांगता, मांकडां तावन मनीस म्हणून सांगतात. आमकां मांकोड करचे एक सायंटिस्ट आसात. आमी सायंटिस्ट म्हळ्यार मस्तू व्हडले म्हणून आमी मानता. ताचे उपरांत ताचे कडेन तिसारा मांकडां तावन मांकडां तावन मनीस म्हणटात. तर मांकोड खंय तावन आयलो म्हळ्यार आमिबा म्हणटात. आमिबा खंय तावन आयलें, आमिबा एक जीव न्ही गे, तो खंय तावन आयलो, ते लायफ खंय तावन आयलें. ताच्याच इतल्याक खंयचेय जीव येना, ते कोणाक सांगूंक जायना. थंय गेल्यार ताच्या उपरांत दुसरें खंय घेता, हो सजेस्ट. ती एक सकत म्हणटात. ती सकत खंयची, तूं कितेंच नांव दिनाका ती सकत ही सकत म्हणून. ती सकत कोण, तुवें आशा करन सोदचें जाल्यार
ह्या संवसारांत थंयसर ह्या संवसार चलोवचो मनशाक रचलेली सकत थंयसर पावस वचची सकत थंयसर गडगडो जग लावन येवची सकत ती सकत वा देव कोण म्हणून देवच तुका उगडापें करता तुवें आशोवचें जाल्यार तुवें खंयच्या जातींत धर्मांत सोदीचें म्हणून गरज ना वा बुकांत सोदीचें म्हणून गरज ना ह्या बायबलांत जायत्यो संगती आसात ते सांगीचे पवित्रत्म प्रेरण दिवचे आमी सांगया ह्या बायबलांत जायत्यो संगती आसात अंतू पोरण्या सोल्ल्यांत म्हळ्यार पोरनो सोल्लो म्हणलो एकलो भाग आसा ह्या पोरण्या सोल्ल्यांत देव मनशाक ताच्या मुखार ताका आपयता अब्राम ये म्हणून सांगता अब्राम देवान सांगलें म्हणून थंयसर ताचें घर सोडून देवान सांगल्या त्या जाग्याक वेता अब्रामाक कितें दिसलें म्हणून आसा कितेंच ना अब्रामाच्या मुखार एक उजवाड आसलो आनी उजवाडाच्या फाटल्यान गेलो म्हणून तशें कितें आसा ना कितें एक वाऱ्या बरी गेलें आनी त्या वाऱ्याच्या फाटल्यान अब्राम थंयसर अब्राम त्या वाऱ्याच्या फाटल्यान गेलो म्हणून आसा ना तेंय ना अब्राम कसो गेलो कसो गेलो म्हळ्यार देवाक तूं सोदता आसतना देव कोण म्हणून देव तुका उगडापें करून दिता वेन यू ट्रुली सीक गॉड गॉड हिमसेल्फ वील रिवील टू यू देवाक तूं सोदता आसतना देवच ताका तुका थंयसर उगडापें करून दिता आमी सोदिना जाल्यार मनशान थंयसर करून दवरल्या त्या देवा फाटल्यान वचून आमचें जिवीत आमी पाड करून सोडटा देखूनच मोगाच्या भावा भयणीनो ओ देव कोण म्हाका रचलेलो तो रचणार कोण म्हणून हांवें सोदीचें जाल्यार आमच्या पयल्या रितीन आमचें तें कितें आसाचें म्हळ्यार आशा आसाचें पयलें आशा जायचें आमकां खंयचेंय काम तुमी करता आसतना आमचे भितर एक आशा जायचे एक तुमी रांदीचे जाल्यार पयलें तुज्या काळजांत एक आशा जायचे हांवें एक रांदप करीचें म्हणून स्टडी करतल्या की थंयसर एक आशा जायचे कितलीं भुरगीं थंयसर स्टडी करनात कितलेंय तुमी फोर्स केल्यार थंयसर स्टडी करनात कित्याक ताका आशा ना आवय बापूय सांगतात तें जायचें हें जायचें म्हणून हाका आशा आसाची की थोडे पुटी थंयसर एका भुरग्याक एका चेडवाक दाखोवन चेडक्याक दाखोवन ह्याच चेडक्या कडेन ह्याच चेडवा कडेन तुवें काजा जायचें म्हणून तेदलो तो म्हणटा हांवें आशा केल्या एका चेडवाचेर आनी त्याच चेडवा वयर चेडवा लागीं हांवें काजा जावचें म्हणटा देखून कितेंय जायचें जाल्यार पयलें एक आशा आमचे भितर जायचे त्याच रितीन ही आशा कशी येवची म्हणून तुमी विचारूंक पुरो न्ही मस्त कश्ट न्ही आमी बुदवंत कशी आशा आमचे भितर येवची ती आशा तुमकां येवचीच गरज ना बगर हर एकल्या मनशाच्या मोती भितर देवाक सोदीचें म्हणून तसली आशा देवानच आमच्या भितर दवरल्या देखूनच मनीस थंयसर गुडो दोंगर थंयसर चर्च टेंपल मसिदी म्हणून थंय हांगा म्हणून थंयसर धांवून आसा कित्याक म्हळ्यार देवाक सोदून वेतेत आसा ना जाल्यार कित्याक येताय तूं आशा म्हणली देवाक मनशान सोदीचें म्हणून ती आशा एका मनशा भितर देवानच ती दवरल्या आशा कितलीं जाणां जेजू क्रिस्ताक थंयसर सोदून काडलां थंयसर देवाक वळखल्यात बायबल वाडून वाचून न्ही अब्रामाक इसाकाक खंयचोय बायबल नातलो तांणी सगळ्यांनी देवाक आराधन केलें मोइसेच्या काळार थंयसर इल्लें बरोवन बरपी निशिनी बरोवन कितें गे आसलें थंय मातशें कितें आसलें कितेंच ना आतां आदावचो पूत कोण आमकां कळीत आसा कायन आनी आबेल न्ही गे आतां आबेल थंयसर देवाक बली अर्पण केलें ताणें ताका कोणें सांगलें देवाक एक बली अर्पण करीचें म्हणून
बलिदान दिवचें म्हणून. सोदून काडा पुण्या. न्ही बायबल वाचची तुमी आसात न्ही. आबेलान थंयसर बली अर्पण केलें. आबेलान न्ही कोणें ताका सांगून दिलें तुवें बली अर्पण करीचें म्हणून. बायबलान तुमी खंय सोदल्यार थंयसर तें मेळना. बगर आबेलान थंयसर बावाडटा वरवीं देव हांगासर आसा, हांव हांगा रावला म्हणून थंयसर देवा मुखार रावून थंयसर शेळयेचें थंयसर सरब ताणें थंयसर अर्पण केलें. ही बलिदान म्हणचें थंयसर खंय ताणें थंयसर मेन्शन करूं ना वा थंयसर बरोवन दवरूं ना. मोयजेच्या त्या एका धर्मशास्त्रा मुखांतूच मागीर बली अर्पण करीचें म्हणलें नियम दिला. पूण देवाक थंयसर खुशी जावच्या रितीन आबेलान देवाक थंयसर बली अर्पण केलें खंय. ताचें तें बलिदान देवाक मानवालें खंय. ओके, आमी वाचया थंयसर उत्पत्ती चॅप्टर 4. ओके, चॅप्टर 4. ओके, थोड्या काळा उपरांत कायनांत शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बोकरो आनी ताची सरब अर्पिली. आबेलांनी ताची बेटोवणी सर्वेस्पराक मानवाली. पळया, सर्वेस्पराक पयलो कोण थंयसर आबेल आनी ताची बेटोवणी थंयसर मानवाली. ताचो अर्थ कितें? आबेलान थंयसर देवाक मानवता तसली बेटोवणी केली. कोणें ताका सांगून दिलें? देव म्हणलो एकलो आसा, देवाक ह्या रितीचें बेटोवणी तुवें करीचें, तें बलिदान तुवें दिचें आनी तसली बेटोवणी ताका मानवता म्हणून थंयसर कोणें सांगून दिलें? पयले रचलेल्या आदांक सोमे तें जावना. पयले रचलेल्या आदावाक आनी एवेक न्ही देवान रचलेलें. तांणी देवाक मानवता तसली बेटोवणी तांणी बरें केल्या म्हणून खंय बरोवन दवरना. पूण आदामचो पूत थंयसर कायन, आबेल जावं पुरो थंयसर बोधकी नासले, थंयसर एड्रेस फोन नंबर दिवचे प्रभादी नासले. तसल्या टायमार ताणें कितें केलें? देवाक मानवता तसली बेटोवणी केली म्हणून बायबल सांगता. कितें ताणें भेटयलें? ताणें प्रथम जनीत बोकरो आनी ताची सरब अर्पिली म्हणून आसा. वैगी पळया, बोकरो वा शेळी. पळया, सर्वेस्परान आबेलाक आनी ताची बेटोवणी सर्वेस्पराक मानवाली म्हणून बरयलां. तर ताणें भेटयल्लें साधारण रितीचें न्ही. समथींग व्हेरी स्पेशल. देवाक असली एक काणीक म्हळ्यार एक शेळी अर्पण करचें वा थंयसर रगत शिंपडावन थंयसर बेटोवणी करची देव आशेता म्हणून आबेलाक तें कळ्ळें. खंय ताणें अर्थ केलें. 100% देवा तावनूच ताका अर्थ जालें. देवानूच ताका कळीत करून दिलें देव कोण म्हणून, देवा कितें मस्तू मोगाचें म्हणून देवानूच ताका थंयसर उगडापें केलें. देखूनच ताका थंयसर देवाक मानवता तसली बेटोवणी करूंक ताका साध्य जालें. कित्याक एक शेळी वा रगत जायचें म्हणून ह्या मनशाच्या पातका खातीर, ह्या पातकाच्या ह्या एका बोगसाण्या खातीर, परिहारा खातीर प्रारंभ थावनूच देवानच ताच्या मोतीन हर एका मनशाच्या मोतींत घालता. पातकाक थंयसर परिहार तुवें जोडीचें. आदामच्या तें अविधेयपणा वरवीं थंयसर हर एक मनीस पातकी जाले. हांगासर कायनान कितें दिलें? कायनान थंयसर पळया, कायनान चड वस बरें एक शेतांतल्यो फळ वस्तू ताणें थंयसर देवाक दिलें. पूण देवाक तें मानवूंक जावना. मानवूं ना तें. बगर देवाक कितें थंयसर मस्तू मानवालें म्हळ्यार रगत वारोवन
थंय शेळी दिल्लें जावन आसा आनी ती शेळी संकेत कोणाची जेसू क्रिस्ताची जावन आसा पातकाक परिहार बली जावन आसा बली कितें बेटवणी कितें थंयसर दाखयता एकच कुर्साची बेटवणी ती जावन आसा कित्याक इतली शेळयो पोरण्या सोल्ल्यांत कित्याक इतल्यो शेळयो मारल्यात देवान मनशाच्या थंयसर काळजांत एक विशय बरचे खातीर सांकेतीक रितीन हें सांगून आसा थंयसर शेळी आनी शेळयेचें तें रगत शेळी आनी शेळयेचें रगत मुखल्या दिसान थंयसर देवच मनीस जावन येवन मनशाच्या आनी हर एका मनशा कुळाचे थंयसर तें पाताक थंयसर खाण उडोवंक देवच मनीस जावन येवन शेळी जावन थंयसर ताचो प्राण त्याग करता आनी त्या रगतान मनशाचें रगत थंयसर पाताक धुवन काडटा म्हणून थंयसर प्रारंभारस थंयसर शेळी आनी रगत तें सकड थंयसर दवरलां देवाक एक शेळी नाका रगती नाका पूण म्हाका आनी तुका अर्थ जायचे मनशान देवाच्या विरोध केल्ल्या पातका खातीर एक परिहार जायचे न्ही गे बोगसाणें मेळाचें जाल्यार एक परिहार जायचे न्ही गे एक ट्राफीक रुल्स आमी ब्रेक केल्यार एक हेल्मेट घालूना वा वन वेंत आमी आयल्या पोलिसांनी आमकां धरलें म्हणचीन त्या ट्राफीक पोलिसांनी आमकां धरलें आनी सर आमकां गुत्त नासतना आमी आयल्या सोडून सोडा म्हळ्यार पोलीस आमकां तशेंच सोडून दिल्यार एक न्याय जाता की अन्याय जाता अन्याय तो ते थंयसर 500 थंयसर फायन आसल्यार 500 तांणी काण गेले 500 दिचे पूण 5000 काण गेल्यार तांणी तें अन्याय जावन आसा पूण 500 तांणी काण घेवचे तो न्याय जावन आसा तशेंच तांणी थंयसर सोडून दिल्यार खंडीत जावन त्याच्या वृत्तीक ताणें अपमान दिवचो जावन आसा तशेंच मनशांनी तशेंच केलें पयलो आदावन थंयसर तें केलें आनी थंयसर सगळ्यांनी थंयसर त्या मनशा वरवीं थंयसर भुरगीं जालीं वैगी थंय सकड तांचे तावनूच आमी सगळीं आयल्या ओके आनी आमी आमचो आब म्हणून तशें वचून गेल्यार लास्ट एक दादलो आनी स्त्री मेळटा कोण आमी सकड थंयसर आदांव आनी एवे थंय आसल्या आनी तांच्या पातका वरवीं आमी ताचे भितर आसले वरवीं आमी थंयसर पातकी जाल्या आमी कितें पाड करूना बगर हर एकली पातकी जाली तांच्या पातका वरवीं आतां पाताक म्हणलें देवाच्या विरोध जावन आसा सीन इज ऑलवेज एगेन्स्ट गॉड पाताक म्हणचेंच तें देवाच्या विरोध जावन आसा तें प्रारंभ तावनूच आमी देवाच्या क्रोधाक वळख जाल्ल्या आमी आरंभ थावनूच आमी जल्म गुत्तना आमचो बापय जल्म ना आबी जल्म ना कोणी जल्म ना पंजोय जल्म ना थोडे फुडें आमी म्हणटा न्ही कित्याक ह्या भुरग्याक असली शिक्षा कोरोना येवन कित्याक हें भुरगें मेलें कितेंय सांगून कितेंच प्रयोजन ना सिन्न तावन हें जालां देवान थंयसर मरूं ना बगर पातकाचो सांबाळ मरण जावन आसा त्या पातका वरवीं तें मरण आयलें त्या पाताक आसतना जायतें थंयसर वायट जाता आतां हाका परिहार जायचे न्ही गे आतां परिहार जायचे म्हणून देव काकुळदार जावन आसा न्ही गे हर एका घडये तो काकुळदारच जावन आसा आतां काकुळदार म्हणून आसून दी वण्णा म्हाका कितेंगी थंयसर गुत्त नासतना पाताक केलां वण्णा तांकां हांव भितर काण घेता सर्गाक हांव काण घेता म्हणून परत हांव ताच्या संबंधाक हाडटा म्हळ्यार देव अनफीट जाता देव फोडकिरो जाता देवाक थंयसर नितीवंत देव वा जस्ट म्हणून आमकां सांगूं जायना न्याय करचो देव म्हणून आमकां सांगूं जायना आतां एकल्या अपराध्यान थंयसर चूक केल्या आनी ताका शिक्षा दिनासतना फायन घालनासतना पोलिसान थंयसर तशेंच ताका दंड सोडल्यार तो एक व्हडलो एक सोर जाता वोय सोर जाता त्या सोरा सांगता वो सोरी रावल्या बरी जाता आतां न्याय जावन ताका शिक्षा दिवचे न्याय जावन ताका दंडन दिवचे तें एक न्याय जाल्लो एकलो पुलीस जावन आसा पूण देव थंयसर सगळ्या संवसाराक न्याय दिवचो देव जावन आसा तो काकुळदार देव जावन आसा नितीवन देव जावन आसा आतां पाताक केल्ल्याक शिक्षा दिवचे की बेश्टें सोडिचें शिक्षा दिल्यार मात्र नीज जावन तो देव जाता शिक्षा दिनासतना वण्णा बा तुमकां पाताक गोत्तू नासतना तुमी केल्लें न्ही गे वण्णा येया तुमी पवित्र जाग्याक येया म्हणून पातक्याक भितर काण गेल्यार देवान अन्याय केल्ल्या बरी जाता देवाकच ताणें अन्याय केल्ल्या बरी जाता
पूण देवान तशें करूं ना. आमकां सगळ्यांकी पळयत आसतना हांकां कितें करचें पाप, हांकां सगळ्यांकी येमकोंडा गेल्यार एक कोण्णी उरना नेंगी. प्रारंभ तावन ती अंत्य मुशर एकल्यांकी डस्टबिनांत गलीचे नेंगी, येमकोणांत गलीचे गे. म्हज्या सांगात राव कोण आसात, कोण्णी नात. देखूनच देवान डिसायड केलें आनी सगळ्यांनी केल्ल्या ह्या पातका खातीर कितेंय म्हणी थंयसर परिहार करीचे. मनशान केल्ल्या थंयसर परिहार करीचे जाल्यार मनशानंत करीचे. देखूनच देवान मनीस जावन ह्या संवसारांत तो रक्त मातसो जावन आयलो आनी ताचें नांव म्हणजे जेजू क्रिस्ताचें जावन आसा. नांव ताचें जेजू क्रिस्त. आमी क्रिसमस सेलेब्रेट करता. देव मनीस जावन देवाच्या मनशाच्या मोगान एक सोडवणदार जावन एक मनीस जावन आयलेंच क्रिसमस तें जावन आसा, फेस्त जावन आसा. तें आमी आचरण करता. पूण आमी खावन पिवन मजा करन, थंयसर पिवन ड्रिंक्स करन ताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक अपमान करची जियेतात. जायतीं जाणां तांकां क्रिस्तांव म्हण आपयतात, अपमान जावन जियेत आसात. ती कोणी क्रिस्तांवां न्ही, ती क्रिस्तांवां बरी. आजचे पासून तूं देवाक आमी आराधन करीचे. सोम्या तूं एक मनीस जावन म्हजे खातीर ह्या संवसारी आयलोय. पातक म्हजे भितर आसलें आनी पातकाचें थंयसर परिहार दंडन तुवें सोसूंक थंय बांदूंक तूं आयलोय आनी पातकाचें सांबाळ मरण बायबल सांगता. रोमाकारांक बरयिल्लें पत्र चॅप्टर 6:23 थंयसर आसा, वेजेस ऑफ सीन इज डेथ. पातकाचो सांबाळ कितें? मरण. पातक केल्ल्याक कसलो सांबाळ दिता देव? कितें दिता म्हळ्यार मरण दिता. आनी मोराचें साधारण मरण न्ही, सासनीक मरण. आतां आमी मरता नेंगी ह्या संवसारांत, तशें न्ही. बगर हर एकाक घडये सासनाक देवा तोंड विंगड वेचें. इटर्नली सेपरेटेड फ्रॉम गॉड. सदां काळ देवाच्या त्या हजारपणांतून विंगड रावचें. तें अर्थ जायचें जाल्यार आतां एक थंयसर एक चेडो आनी चेडूं थंयसर काजार जातात. काजार जाल्या उपरांत ती 100 वर्सांची येतात म्हणून चिंता. आतां काजार जाल्या उपरांत 100 वर्सां ती जियेतात आनी थंयसर पयलो दीस मात्र ती सांगत आसतात. मागीर उरली थंयसर 99 years आनी 166 days ही ते पयस रावतात म्हूण चिंता. उलोवंक ना, लागीं रावंक ना, नो कनेक्शन. दुसऱ्यांक काजार जावंक ना. कशें आसूंक पुरो तांचें जिवीत? तें येमकोण म्हणूंक जायना. तें एक उदाहरण सांगिल्लें. मस्त मोग करचो घोव, पूण आतां बायलेक सांगता तूं पयस राव, तुका लागीं हाडूंक जायना, म्हाका लागीं दवरूंक जायना म्हणून. कितलो थंय मोग करता म्हळ्यार तो घोव ताचो प्राण दिवंकय तयार आसा, पूण तूं लागीं येनाका म्हणून सांगता. कितलीं 100 वर्सांय तो लागीं आपयना. कशें तें जियोंक पुरो? पाड घोव जाल्यार व्हडना, इतलो बरो घोव. आतां दुसऱ्या तें चेडूं जर तर दुसऱ्या कडेन थंयसर कोणाय लागीं काजार जायनासतना आजुनूय तसो मोग करतेत आसा तो घोव, पूण तूं म्हज्या लागीं येनाका, तूं पयसच राव. कशी आसूंक पुरो ती परिस्थिती? आवय बापय आतां भुरग्यांच्या संबंदान आमी पळोवचें जाल्यार मस्त मोग करचे आवय बापय बऱ्या रितीन भुरग्यांक थंयसर वाडयतात. एक दीस तुमी सांगतात घरा भितर येनाकात, पुताक तुमी सांगतात भायर राव म्हणटना कशें जायत? एक रात जर तर तांकां भायर गेल्यार कशें जाता? रडटात, आनी तशें करिना, आनी तशें करिना म्हणून थंयच बोबाट मारून रावतात. दुसऱ्या घरा वसयत नेंगी, वसना ती दुसऱ्या घरा. कित्याक ती तांची आवय बापय न्ही, मोग आसा. तशेंच देव पवित्र जाल्ल्या वरवीं आमी पातकी जाल्ल्या वरवीं पातकाचो सांबाळ मरण थंयसर पाताक म्हळ्यार देवातोन विंगड गेल्लें, सस्नाक विंगड गेल्ली परिस्थिती आनी देवाक थंयसर दूख जालें. अय्यो अशेंच तांकां सोडल्यार आनी सस्नाक ती म्हज्या तावन पयस येतात, त्या सस्नाच्या उज्याक ती वेतात. देखून हांवें मस्त लागीं आपूण हाडिचें, हांकां सगळ्यांक म्हज्या सांगाता दवरिचें.
100 वर्सांनी इटर्नल सस्नाक म्हज्या सांगातात आनी रावाचे म्हणून आमच्या सांगातात दवरीचे म्हणून देवान आशा केली, खुशी व्हेली. तर आमी कितें करचें? थंय पवित्र जायचें न्ही गे. आतां कांय ना बरें काणी काडना आयल्यार आमी पवित्र जायना. कांयनान कितें दिलें? शेतांतल्यो बऱ्यो फळ वस्तू दिल्यो, खंयचोय कोयर दिवना. पूण थंयसर ताणें बऱ्यांतलें बरें शेतांतल्यो फळ थंयसर दिलें, म्हजें पयलें बेळें म्हणून दिलें. पूण देवान तें रिजेक्ट केलें. देवाक जाय जाल्लें तुजें बरें न्ही, बगर तुका देवाक कितें जाय म्हळ्यार थंयसर देवाची शेळी जेजू जायचें. आबेलान कितें हाडून आयलो? थंयसर शेळी आनी शेळयेचें रगत देवा मुखार ताणें हाडून दवरलें. देवान तें मानवालें देवाक. आमी कितें दवरता? आमी फूल दवरता, कॅन्डल दवरता, पयशे दवरता, आमची मागणी दवरता, बायबल वाचचें, बायबल रिडींग, अन्य भाशेन उलोवचें, आमची सेवा, आमचें दान, आमचें धर्म, असलें कायनाची वंशस्थ आमी जाता क्रिस्तांव. आनी हें सगळें देवा मुखार दवरून थंयसर हांवें सगळ्या गांवच्यांक जेवण दिलें. थंयसर लेप्रेसी आहल्यांक, खोड आहल्यांक थंयसर सेवा केली, आश्रमाक वचून सेवा केली. हें सगळें कांयनान दिल्लें थंयसर काणीक जावन आसा. हें खंयचेंय देवाक मानवाना. सकाळीं 3 वरां उठून हांवें मागणें केलें. त्या बुकांत अशी एक मागणी केली आनी बायबल 101 फावटी हांवें थंयसर मागणें केलें आनी वाचलो बायबल. वा कलर कॅन्डलां पेटोवन हांवें मागणें केलें. आनी आमच्या घरा कोण सकड आयलीं की तांकां सगळ्यांक जेवण दिलें. आनी थंयसर दुबळ्यांक सगळ्यांक हांवें दान धर्म दिलें. हें सगळें बरेंच. पूण ह्या सगळे वरवीं तुज्या पातकाचे परिहार जायना. कांयनान बरेंत दिलें. थंयसर पाड कितें दिवना. पूण देवाक ताचें बलिदान थंयसर मानवो ना. आमी कितले पुटी देवाक थंयसर मानवोंक येता. कांय ना बरें दिता, कितें दिता. पूण देवाक मानवोचे काणीक एकूच एक जावन आसा, जेजू मात्र जावन आसा. तें सांकेतीक जावन देवाक ताणें दिलें, देखून देवाक मानवालें. शेळयेक मारन ताचें रगत थंयसर वारोवन थंयसर शेळयेक अर्पण केलें. आबेलाची काणीक देवाक मानवाली. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें कर नजो म्हणून हांव सांगिना. हें बावार्थाच्या जिवितांत आमी करता. पूण देवाक मानवचें खंयचें म्हळ्यार जेजू जावन आसा. तुज्या मुखांतर जेजूक तुवें थंयसर अर्पण करीचें. देवाक कशें दिवचें? अर्पीत कशें करचें? कशें जेजूक अर्पण करूंक जाता आमकां? जाता कशें म्हळ्यार ताचें थंय दवरल्या बावार्था वरवीं. जेजू क्रिस्त थंय तूं बावार्थ दवरता आसतना तुवें देवाक दिवची काणीक कितें म्हळ्यार बावार्थाची ती बली जावन आसा. आनी त्या बावार्थाच्या बलिदानांत थंयसर आबेलान कशें थंयसर शेळयेक आनी रगत ताणें तें अर्पण केलें गी, तशेंच बावार्था वरवीं तूं आराधन करताय. आराधन करता आसतना जेजू क्रिस्त थंय दवरलो बावार्थ, ती एक काणीक जावन आसा. सोमी हांवें कितलें थंयसर उपास केलो, मागणें केलें, शुगर आल्यार उपास केलो, कितले कश्ट काण हांवें फास्टींग केलां. कडीचें कर नजो म्हणना. पूण हें सगळें देवा मुखार दवर न्हू. हें सगळें हांवें केलां म्हणून ब्लेस कर म्हळ्यार सॉरी, तूं कायनाच्या वंशस्थ जाताय. म्हाका हें नाका, म्हाका आबेलाचो वंशस्थ तुवें जायचें. म्हाका आबेलाचें जनांग तुवें जायचें. शेळयेचें रगत म्हाका जाय. शेळी जायचें. खंयची शेळी ती? ती शेळी जेजू क्रिस्त जावन आसा. देखूनच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता आसतना, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी काम करतना तें देवाक मानवता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मात्र रक्षण आसा. त्या नांवांत हांव मात्र सोडवण आसा. दुसऱ्या खंयच्याय नांवांत हांव सोडवण ना. पाड नांवां म्हणून न्ही, दुसऱ्या खंयच्याय नांवांत हांव सोडवण ना. आतां हर एकल्याक थंयसर पनिशमेंट दिवचें. देवान थंयसर कशें तें परिहार केलें म्हळ्यार देवसू मनीस जावन आयलो. तो एक शेळी जालो म्हळ्यार एक शेळी बरी न्ही, बगर थंयसर शेळी मारताले नेंगी तशें जेजू क्रिस्ताक शेळी जावन थंयसर मारलें, जिवशी मारलें.
त्या गोलगोता त्या पर्वतार दोंगरार जेसू क्रिस्ताक थंयसर मारक जावन मारन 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 थंयसर ताका हत्या केली. आनी ते आमी पळयत आसतना जेसू क्रिस्तांक मारलें, सैनिकांनी मारलें, मनशांनी मारलें म्हणून आमी सांगता. पूण ताच्या फाटल्यान तो हात खंयचो म्हळ्यार देवच जावन आसा. देवानच ताका शिक्षा दिली. कोणाच्या बदलाक? म्हज्या बदलाक शिक्षा म्हाका मेळा जाल्ली. ओडोल एग्जाम्पल सांगलें न्ही गे, ट्रॅफिक रूल ब्रेक करन थंय हांव रावुल्ल्या वेळार बरो एक थंयसर जेंटल एक ट्रॅफिक पोलीस थंयसर फायन बरोवन थंयसर म्हज्या त्या नांवाक थंयसर हें फायन बांद म्हणून मुखार वच म्हणून सांगता आसतना थंयसर सायडीक आसचो बायक आसो म्हणटा, म्हज्या पॉकेटींत एक रुपय ना, तें रिसिप्ट दी म्हाका आनी तुजें फायन दर म्हणून दिवन थंयसर तूं वच म्हणटा. त्या रितीन जेसू क्रिस्तान म्हाका रक्षण केलां. आमी पातकी जावन अशें रावून आसतना देवा मुखार देवाच्या त्या क्रोधाक वळख जायची आसतना त्या अपराधाच्या स्थानार हांव रावता आसतना म्हज्या बदलाक एकलो फ्रेंड आयलो, एक कारार आयलो, देंवलो आनी फायन कितलें? फायन रगत. तें रगत संपूर्ण रगत तुवें थंयसर वारयचें. आनी तेन्ना जेसून म्हळें, पळय हांव तयार आसां, आबळे हांव तयार आसां. रेडी जाल्यार बेश्टें रगत न्ही, ह्या रितीन हाणे केल्ल्या पातका खातीर हर एक थंयसर अशुद्धपणा खातीर अनिताच्या हर एका कामा खातीर हर एकाकी पनिशमेंट आसा. हें सकड पनिशमेंट तुज्या कुडींत थंयसर मार जावन घाई जावन तूं काणी येताय गी. जेसू क्रिस्तान सांगलें, आय एम रेडी. हांव आयिल्लो तूं हांकां सोडवण दिवंक, हांकां शासनीक रितीन सर्गाक आपूण व्हरूंक हांव आयिल्लो. आमचें थंय कितें सकड थंयसर अपराध मांडल्यात गी, ते सकड म्हजे थंय येवं दीत, म्हजे वयर येवं दीत. हांव खाण घेतां. हे मनशाक काणयोंक तूं जायना, मनशाक पातकाक परिहार करूंक जायना. देखून देव मनीस जावन येवन मनशांची पातकां ताच्या वयर ताणें थंयसर घेतलीं. देवानच थंयसर ताच्या वयर घाली. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांत चॅप्टर 53 आमी वाचता, 3, 4, 5 आमी वाचता. इजाया प्रवादीच्या पुस्तक, ओके, थंयसर इजाया प्रवादीचें पुस्तक, थँक्यू जीसस, 53:3 हांव न्हू वाचया. कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो. दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलो. जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता, तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. खंयचो दूख? ह्या संवसाराचें दूख न्ही, बगर पातका वरवीं आयिल्लो दूख. क्यास्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हणून आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिड्डालो. ताचेर पडलेले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या घाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेळयां भशेन शिंपडोत गेल्ल्या, हर एकल्यान आपआपली वाट धरली. पूण आमा समेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये बरी लोंवक तासतेल्या मुखार वगोस रावलेल्या बोकऱ्या बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. आमा सर्वांच्या पातका पसोत तें दंडन अपराधांचो भार कोणा वयर घालो? जेसू क्रिस्ता थंय घालो. जेसू क्रिस्तान कशें ताणें काण गेलें? तें एक मारूंक व्हरतात तसले शेळये बरी लोंवत आसलेल्या मुखार वगोस रावतेल्या बोकरा बरी ताणें तें काण गेलें. एक पळय लोंवत आसतेल्या ते एक शेळये मुखार गेल्यार थंयसर शेळये गोत्ता तो मारिना, थंयसर भोव मारल्यार सोडिना गोत्ता आसा.
तशेंच जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका थंयसर रक्षण दिवंक, पातका तावन तुका आमकां सोडवण दिवंक, सर्गार राजाक आपोवन व्हरूंक, आमचें तें आसलें तें पातकाचें तें मेळेपण खाण उडोवंक, अपराध ते सगळे पुसून काडूंक, तें शिराप खाण उडोवंक, पाताक तें काण उडोवंक, तें सस्नीक मरण आमचें तावन काण उडोवंक ताणें थंयसर शिक्षा थंयसर ताणें घेतली. थंयसर मार सोंसले. संपूर्ण रितीन आमकां ताणें गूण केलां. कशें? ताच्या त्या कुर्साच्या मरणा वरवीं, त्या बलिदाना वरवीं. आतां ती बली प्रारंभारस आबेलान देवाक दिता. आबेल देवाक दिता, देवा मुखार तो दाखयता ह्या एका शेळयेक मारन. देवाक तें मानवालें, मस्त मानवालें तें. आतां कितें सांगून आसा म्हळ्यार, देवाक आमी सोदून काडीचे जाल्यार देवानच ताका जाणवाय दिचें. आतां आमकां चान्स आसा की खंडीत देवाचें उतार कितें सांगता म्हळ्यार, कोण सकड थंयसर सोदतात गी, म्हाका सोदतात, हांव ताका मेळटा म्हूण सांगता. देखूनच आमकां एक चान्स आसा, एक्सक्यूज ना आमकां. देवानच मोन करिचें न्ही गी, आमकां ताणें उगडापें करिचें न्ही गी. आबेलाक ताणेंच थंयसर दाखोवन दिलें आनी आबेलान थंयसर बलिदान भेटयलें. पूण आमकां पवित्र पुस्तकांत थंयसर बरोवन दवरलां. येरेम्या प्रवादीच्या पुस्तकांत जेरेम्या चॅप्टर 29:12 थंयसर कितें आसा? थंयसर, तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां खाण दितलो. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना. पळया, खंयचेय पास्टराक, कॅरिझमॅटीक ब्रदर्सांक, फादर्सांक वा कोणूय बोधकांक थंयसर खंयच्या प्रवाद्याक जायना. तुमच्या पासत तांणी मागयेत, पूण देवाक तुमकां दाखोवंक जायना. बोधन करयेत, मागणें करयेत, तितलेंच. तुमच्या त्या एका अवस्था तावन, दशा तावन तुमकां भायर हाडिचें जाल्यार देवाक मात्र जाता. देवाक मात्र तें साध्य. आमची दशा खंयची? नीज जावन खंयची दशा म्हळ्यार पातकी सैम, पातकी दशा आमची जावन आसा. मनशाची दशा थंयसर वस्तू नासतना, थंयसर घर नासतना, संपादन नासतना रावचें, आवय बापाय नासतना रावचें, वा घोव नासतना, तें न्ही. बगर मनशाची दशा जावन आसा ताचे भितर आसचें पाताक. देवा सांगता एका संबंधाक ताका येवंक जायना, दुसरे सकड ताका करूंक जाता. तुजे भितर आसचें तें सिन्न म्हणलें तुजे तावन वसत जाल्यार, तें एक सिन्न तुजे तावन भायर वसत जाल्यार, त्या परिस्थितींतल्यान तूं भायर येतना कितें जाता म्हळ्यार, तुका देवा सांगता एक संबंध दवरूंक जाता. मनशा सांगता न्ही, मनशा सांगता कोणीय फ्रेंडशीप दवरयेत. कित्याक म्हळ्यार त्या वाटेचो पेटो ह्या वाटेच्या पेट्या सांगता कशें तें संबंद नासता की तशें आमी मन जाती बरी आसता. ताका कितेंच हें जायचें म्हणून ना. पूण देवा सांगता मनशान एक फ्रेंडली जावन रावचें जाल्यार, त्या संबंधाक ताणें येचें जाल्यार, त्या एकवटांत ताणें जियेचें जाल्यार, मनशा थंय आसची, ती भितर आसची ती दुरावस्था, ती वसाचें पातकाचें सैंब वसाचें. त्या पातकाचें सैंब काडूंक जावचें देवाक मात्र. खंयच्या मनशाक जायना, खंयच्या प्रेयर करतल्याक जायना. प्रेयर करसो प्रेयर करता तितलेंत, पूण पातकाची थंयसर तें परिहार जायचें जाल्यार देवानच तें काम करिचें. देवान काम करिचें जाल्यार कितें करिचें हांवें? तुमी कितें करिचें? पळया वासी आमी, तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना. कशें? सगळ्या काळजान. देवा तूं कोण? हांवें तुका पळयचें. देव नीज आसा जाल्यार हांवें ताका कशेंय म्हणी सोदून काडिचें, कशेंय म्हणी ताका हांवें मेळाचें. अशें तुमी सोदता आसतना, सगळ्या काळजान तुमी सोदता आसतना कितें जाता? तो तुमकां मेळटलो म्हूण सांगता. हांव तुमचे सवें आसतलो, तुमकां मेळटलो. उलयता तो सर्वेस्पर, हांव तुमची दिशा बदलितलो आनी हांवें तुमकां शिंपडायलीं त्या सगळ्या देशांतलीं आनी सगळ्या राष्ट्रांतलीं आनी सगळ्या जाग्यां वयलीं एकठांय करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर, आनी ज्या ज्या जाग्यार हांवें तुमकां निर्वासनाक धाडलेलीं त्या जाग्यार हांव तुमकां परतून हाडटलो. हें सकड बाबिलोनाच्या त्या गुलामपणांत आसतना थंयसर तांकां सांगलें इस्रायल लोकांक. पूण आज आमी बाबिलोनाच्या त्या बंदडेन ना, बगर आमी पातकाच्या बंदडेंत आसा.
आतां पातकाच्या बंदडेक आमी सोडून दिल्लें कोणें? देवानंच. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या विरोध आमी गेल्ले वरवीं देवानंच थंयसर म्हजे विरोध वेताय गे वस. कशें म्हळ्यार म्हजे विरोध गेल्यार तूं थंयसर पाड जाताय वस, पाडच जाताय तूं. थोडे फावटी आवय बापाय सांगतात न्ही गे, तूं म्हजो पूत न्ही, तूं म्हजें दूत न्ही, घर सोडून वस म्हूण सांगतात. ताचे उपरांत थंयसर रडचें कोणें? रडचें आवय बापायन. तो गेल्लो थंयसर पिवून कितें सकड करता. पूण हांगासर देवी तशेंच. देव काकुळदार जावन आसा. तुज्या एका हटा वरवीं देव सांगता वेताय गी वस, पाड जावन वस. देवान कितें केलें? देव रडून रावलो. अय्यो गेलो न्ही गे, कशेंय म्हणी ताका थंयसर पाटी हाडिचें, कशेंय म्हणी ताका पाटी हाडिचें, इस्स ताची आलोचन जावन आसली. तसली आलोचन घालनच देवानच थंय मनीस जावन येवन आमकां सोदून आयलो. सुकून गेली शेळी जावन आसल्या म्हाका थंयसर आमी वाचलें न्ही गे 53 आयजायांत. आमी सगळें आमची वाट धरून आमी चलून आसले. हांव कोणाय कितें देव नाका, आमकां आशिर्वादा खातीर मात्र देव जाय. परिक्षा पास जावंक देव जाय, बरें एक चेडो मेळोंक आनी कितें, आनी पिडा गूण जावंक देव जाय, घर बांदूंक देव जाय. हें सकड हाका कितें सांगतात गोता गे? यूज एंड थ्रो. देवाक यूज करचें आनी उडोवचें. देवाक यूज करून जीवन चिंच जायतीं जाणां आसात. कित्याक देव कोण म्हणून आमकां कळीत नासले वरवीं देवाकच आमी उपयोग करन आमी जिवन आसा. देवाचो मोग करचें आमी जायचे. देवाचो मोग करतलीं कितें करतात गोता गे? सोम्या देवा तुजी कितें आशा खुशी म्हजें थंय जावं दी, हांवें तेंच करीचें. परिक्षांत पास गी फेल गी तें म्हाका नाका, तुजी खुशी हांवें करीचें. कितलीं जाणां देवाचो मोग करनासात. आमी सकड देवाचो मोग करचें जायचें. आमी यूज करतलीं न्ही आमच्या स्वार्थाच्या जिविताक, आमच्या कुशे खातीर, आमच्या आशे खातीर देव जाय. केदाळय तूं बसून बापा तुजी खुशी कितें म्हणून केदाळे विचारलां गे तुमी? तूं कितें आशेताय? हांव जावन ह्या भुमीर येवना, हांवें कितें गी आशा करन खुशी करन आमचो पूत आमची धूव जावन हांव जल्मना. तुमी कितलेंय म्हणी आशा करन तुमच्या आवय बापायक तुमी सिलेक्ट केलें गे? कोणें ना. तुमी आवय बापायनी तुमी सिलेक्ट केलें गे तुमच्या भुरग्यांक जल्मच्या पयलें? ना. तर देवाची खुशी, देवानच खुशी करन, देवानच आशा करन आम्हा सर्वांक ह्या संवसारांत आवय बापाय मुखांतर, मनशा मुखांतर मनशाक उपयोग करन देवान ह्या संवसाराक हाडलें. देवानच आपूण हाडलां. तें आमकां ओपोवंक जाता. आतां आपूण हाडल्या देवाक तुमचो देवाक देवा तुवें म्हाका रचलाय, कित्याक तुवें रचलाय, तुजो उद्देश कितें, हांवें कशें जियेचें, हांवें कितें करीचें, म्हाका तूं दाखोवन दी म्हणून विचारल्यार 100% गॅरंटी देवाची खुशी कितें म्हणून देव तुका दाखयता, कशें जियेचें म्हणून तुका दाखोवन दिता, आनी थंयसर जियोंक तुका थंयसर कुर्पा तो दिता, सामर्थ्य तो दिता. पूण आमी देवाची वळख नासतना आमी पातकांत आसचे वरवीं पातकांत आमी आसतना आमकां आशा चड जाता. हें पाताक म्हणलें थंयसर परिहार जायत जाल्यार तुमची आशा गेली, मेली ती. मागीर उरलां एकच देवाची आशा कितें म्हणून आमी सोदता. आमच्या मागण्याचे थंयसर उद्देश कितें म्हळ्यार एकूच आसता, देवा तुजी खुशी कितें म्हणून हांवें जाणा जायचें, तुजी जाणवाय जाय म्हाका. पूण आमच्या भितर पाताक आसतना आमी एक घर बांदता, हांवें फावंडेशन बांदलां, तुवें तूं वयर उबारिचें. देवा आतां हांव काजार जावंक येता, ताका सकड वेवस्था तुवें करीचें. हांवें परिक्षा बरयल्या, तुवें पास करीचें. देवा हांवें एप्लिकेशन दिलां, तुवें जॉब दिवचें, म्हाका प्रमोशन मेळाचें. ते कुलीच्या कामां बरी थंयसर देवाक यूज करची. कितलीं जाणां क्रिस्तांव आसात. पातकाक फाट करा, रक्षण तुमी जोडा. पयलें पातकांतून पयलें भायर येया. कशें भायर येवचें? जेजू क्रिस्ताक तुमी सोदा. सोदतेल्याक तो मेळटा. सोदतेल्या हर एकल्याक तो मेळटा.
जेसू क्रिस्ताक तुज्या जिवितांत तूं सोदून काडशी जाल्यार तूं पातकांत जियेनाय मागीर. तुवें सांगूंक पुरो त्या मागण्यान म्हाका जेजू मेळ्ळो, तांच्या मेळ्ळ्या मागण्या वरवीं, आमच्या मागण्या वरवीं, रिट्रिटा वरवीं, त्या सभेत ह्या चर्चात हांवें थंय जेजू क्रिस्ताक सोदलें म्हणून. तूं नीज जावन जेजू क्रिस्ताक तुवें सोदलां जाल्यार तुज्या पातकान तुका मुखार वचूंक जायना. जेजू क्रिस्त बरी कितेंगी तुका मेळना जावंक पुरो. जेजू क्रिस्ताक तुवें सोदल्या उपरांत, तो तुका मेळ्ळ्या उपरांत तुज्या जिवितांत थावन तूं ताचो पाटलाव करताय. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या अनुभवच्या की दुसरो खंयचेय रुसीसो वा थंयसर सोबीत बरें एक दुसरो अनुभव ह्या संवसारांत खंयच्याय मनशाक दिवंक जायना, खंयच्या वस्तूंक दिवंक जायना. देखून एकल्याक जेजूचो अनुभव जाल्या उपरांत खंयचीय आसल्यार सगळें तो सोडता. एकल्याकी सोडता, ताचें जिवीतय तो सोडता, ताचो जिवी तो त्याग दिता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर जायते क्रिस्तांव थंयसर मिशनरी आसात, थंयसर तांकां मारतात, थंयसर जीवशी मारतात जाल्यारय थंयसर आमी जेजू फाटल्यान येता म्हणून ते येतात. घरा बसल्यार जायना गी जेजू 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 म्हणून. कित्याक त्या घरा ह्या घरा येतात आसात तेंच जेजू क्रिस्ताची टेस्ट जावन आसा. पूण आमी सोर क्रिस्तांव जाल्ल्या वरवीं जेजू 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 म्हणून घरा भितर बसून आमी मोणयो गुंडावन आमी बसल्या. कित्याक म्हळ्यार आमकां डुप्लिकेट जेजू मेळ्ळा, ओरिजिनल जेजू मेळूं ना. ओरिजिनल जेजू मेळ्ळ्यार तुका भितर रावूंक जायना. बगर तुज्या कुशे खातीर तुका जियोंक जायना. तो कितें सांगता गी म्हणून जाणा जावंक आशेवन आमी जियेता आनी ते जारी करूंक आमी जियेता. आज आमी कित्याक आमच्या कुशे खातीर जियेता म्हळ्यार आमचे भितर पाताक आसले वरवीं. आजचे थावन हांवें भायर येयचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी स्वता भायर येवंक जायना. देखूनच आमच्या पातकाक परिहार जेजू क्रिस्तान थंयसर कुर्साच्या मरणा वरवीं केलां. आज हांवें खंय थावन भायर येवचें म्हळ्यार एकच एक वाट खंय आसाय गी, थंयच जेजू तुवें म्हज्या खातीर तूं म्हज्या खातीर म्हज्या बदलाक तुवें थंयसर कुर्सार मेलाय. हांवें पाताक केलें पूण फायन बांदलें तुवें जावन आसा. हें हांव पात येता आनी तूं पात येता आसतना तुका कितें मेळटा? तुका पातकाक थंयसर बोगसाणें मेळटा आनी तुका थंयसर त्या पातकांतून सुटका मेळटा आनी देवाचें भुरगें जावचो भाग तुका मेळटा. आनी आमी पातकी म्हणून थंयसर ह्या संवसारांत वळखना बागर देवाचीं भुरगीं म्हणून आमी जाणा जातले. केदाळां आमी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता आसतना गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3:26 थंयसर सांगता. गालातकारांक बरयल्लें चॅप्टर 3:26 जो अंसो वांजेल चॅप्टर 1:12 ती थंयसर सांगता. ओके ओके वाचया आमी. निजाय की तुमी समेस्त बावार्था मरिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाचीं भुरगीं. पण जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ म्हळ्यार म्हजो पिडा गूण करता, म्हजें रीण फारीक करता, हें हो बावार्थ न्ही. ओके हो बावार्थ न्ही. तो सगळ्यांक आसा तांचें तावन कितेंच प्रयोजन ना. थंयसर रीण फारीक जावंक पुरो, थंयसर पिडा गूण जाल्यार गूण जावंक पुरो, नो गॅरंटी. ओके तुजो बावार्थ तुका थंयसर गूण केला म्हणटा जेजू क्रिस्त. थंयसर रक्तस्रावाची स्त्री थंयसर आपोडलें, थंयसर गूण जाली. तुजो बावार्थ तुका त्या प्रमाणे तुका जाला म्हणून. आनेकलो आयलो थंयसर बावार्थ वरवीं जावना, आनेकल्याक गूण जावना. तो बावार्थ न्ही हो, बगर शुभ वार्ते मुखांत पवित्र आत्म्यान तुजे भितर येवचो, भितर घालचो तो बावार्थ जावन आसा. देवान दिवचो बावार्थ जावन आसा. हाचे वरवीं तूं कितें करताय? जेजू तुवें म्हज्या बदलाक फायन बांदलाय, हांव स्वतंत्र जाल्यां, हांव पातकाच्या मरणांत आसलीं आनी पूण तुजें तें पातकाचें मरण तुजे वयर तुवें काण गेलें. म्हज्या बदलाक तूं मरण अनुभव केलाय. हांव परतें जिवंत जावचे खातीर, परतें जल्म जावचे खातीर तूं पुनर्जिवन जालाय. हांव तें पात येता सोम्या. तुजी कृपा, तिची काकूळट ताच्या वरवीं तुज्या म्हज्या पातका खातीर बोगसाणें म्हाका मेळ्ळां आनी तुवें म्हाका सोडवण दिलाय आनी तूं म्हजो सोडवणदार जावन आसाय. आनी म्हाका मरण ना, हांव अमर जावन आसा. म्हाका सस्नीक जिवीत मेळ्ळां. सस्नीक जिवीत दिवचें थंयसर बापाची भुरगीं आमी जाल्या म्हणून आमी देवाक अर्गां दिता. आनी तसलो बावार्थ जायचे. जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या बावार्था वरवीं कितें जाल्यात? तुमी थंयसर ताची भुरगीं जाल्यात. जो आमचो वांजेल चॅप्टर 1:12 ती तशें सांगता. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे
आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्या देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलां. पळया, जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक, जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक तो काडला, ताच्या रक्ता वरवीं म्हाका धुवन नितळ केला म्हणून बाबाड दवरतल्याक कितें म्हणलां? थंयसर देवाची भुरगीं जावचें हक्क आमकां दिलां. सादारण हक्क न्ही, देवाची भुरगीं जावचें हक्क. तुमी जर तर देवाची भुरगीं जाल्या उपरांत थंयसर संपूर्ण थंयसर तुका भलायकी दिवची कोणाची जबाबदारी? ताची जबाबदारी. आतां आमच्या बायल्या एका समस्यांक भितरलें प्रॉब्लेम जावन आसा. आतां भितरलें प्रॉब्लेम म्हणटाना अविश्वास आनी पाताक जावन आसा. आतां हें क्लियर जाल्यार कितलेगी रितीचें बायलें बरेंपण आमकां मेळटा. कितलेगी रितीचें तें भलायकी जावंक पुरो, तुमच्या कुटुंबांत शांती समाधान जावंक पुरो, आमचें जिवीत सारकें जाता, एका ट्रॅकाक येता आमचें जिवीत. केदाळा आमच्या भितर तें रक्षण वा सोडवण आमच्या भितर येता आसतना. येस, देवाक आमी अर्गां दिवया. ह्या उतरां पसोत ह्या घडये आमी मागणें करया. प्रारंभार आमी सांगलें थंयसर देवान मनशाक सोडवण केलें कशें? मनशाक उपयोग करनच. आतांय तुमच्या मुखार बावाडताची थंयसर ही उतरां दिल्लीं मनशा मुखांतरत, मनशाक उपयोग करून तुमकां दिलां. देवान थंयसर डायरेक्ट येवन कितें करता म्हणून तुमी चिंचे नाका. त्या रितीन देव करता की पळय, देवाक साध्य आसा आनी तें करता. पूण देव एका मनशाक आपोवचें मनशा मुखांतरत आपयता. आज देव तुमकांय आपोवन आसा. तुमकां सगळ्यांक देव आपोवन आसा. खंय आपोवन आसा? जेजू क्रिस्ताच्या संबंधाक आपोवन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटाक तुमकां आपोवन आसा. त्या सर्गीच्या राजाची भुरगीं जावन जियोंक तुमकां देव आपोवन आसा. पूण पाताक आसा जाल्यार देवाच्या संबंधाक आमकां रावूंक जायना, देवाच्या एकवटान जियोंक जायना. म्हणजे भितर पाताक आसा जाल्यार हें वसाचें, वो परिहार जायचें. आतां परिहार जायचें जाल्यार खंयच्याय उदकान बुडल्यार थंयसर मागणें केल्यार आसो पातकाचो परिहार जायना. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक त्या कुर्सार काडल्या त्या एका बलिदाना वयर, त्या एका बेटोवणे वयर तो एक शेळी जावन ताणें थंयसर प्राण त्याग केला न्ही. ते एक पातकाच्या त्या परिहारा पसत, म्हज्या पातकाच्या त्या एका बारीकपणा पसत हांवें एक प्रायश्चित करचो नाका, बगर म्हज्या पातकाक ताणें परिहार दिला. हें तूं पातयेत आसतना तुज्या जिवितांत कितें सकड तुवें देवा विरोध थंयसर पाताक केला गे, ताचे थंय पश्चाताप भोगता आसतना थंयसर तो बोगसाणें दिता. थंयसर तुका थंयसर भलायकी मेळटा, देमसारी दमतात आनी आमचें जिवीत नवें जाता. आमच्या जिवितांत देवान कितें दवरलां गे तें सकड आमकां मेळटा. ह्या घडी आमी मागया भाव भयणीनो, देव आमच्या सांगाता आसा. भावार्थ दवरा. सर्व पदवेदार, सर्व सक्तेवंत, सर्व पदवेदार जावन सगळें रसलेलो देव आमच्या मोदगात आसा, आमच्या सांगात आसा. अब्रामाक, इसाकाक, जाकोबाक, मोइसेक, आबेलाक, दाविदाक तांकांच ताणें उगडापें करून दिल्लो तो देव. कोण सकड उतारा आयकून, कोण सकड ताका सोदून आसात गी, आशेवन आसात गी, प्रामाणीक सगळ्या काळजान तुमी सोदून आसात गी, म्हज्या अंतस्करणांत तुजें आजारपण म्हाका पळयचें सोम्या, म्हाका तुका जाणा जावंक जाय, तुमचो नीज सोडवणदार, तुमचो म्हजो रसनार म्हणून तूं वळखताय गी. माग ह्या घडये सोम्या, म्हाका तुका सोदूंक जाय. म्हज्या भितर पाताक आसा आनी पातका वरवीं हांव थंयसर पिडेस्त जाला. ह्या पातकाच्या वरवीं हांव निराशेंत जियोन आसा. ह्या पातकाच्या वरवीं म्हजे भितर पाताक आसा आनी त्या पातका वरवीं जायत्या चटांक हांव वळख जाल्या. कुटुंबाच्या जिवितांत जायते समस्या म्हज्या जिवितांत आसात. म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या त्या सांगाता मोगान जियोंक जायना, एका एकवटान जियोंक जायना. देवाच्या महिमे खातीर, जेजू क्रिस्ताच्या महिमे खातीर म्हाका जियोंक जातेत ना. जेजू, म्हाका तुका पळयचें सोम्या, म्हाका तुका जाणा जायचें सोम्या, तुका जाणा जायचें हांवें. म्हाका कुमोग कर, पवित्र आत्म्या, आम्हा सर्वांक तूं कुमोग कर. आमची पातकां आमी ओळखून घेता. आमच्या पातकां खातीर जेजू तूं एक कश्ट लाय म्हणलें, हांव पात येता सोम्या. तुज्या त्या दंडना वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळ्या म्हणून आमी पात येता सोम्या. जेजू, तुवें आमचो इतलो मोग केलाय, कितलो तुवें आमचो मोग केलाय सोम्या. त्या मोगा खातीर तुका अर्गां सोम्या. आमी
वाट चुकोवन गेल्ल्या शेळये बरी आमच्यात ते एका वाटेन आमी जियेत आसतना, आमी स्वार्थान जियेत आसतना, संवसारान जियेत आसतना, आमी ह्या पातकाक वळख जावन आमी जियेत आसतना, आमी थंयसर फोटकिऱ्या जिवितांत स्वार्थान आमी जियेत आसतना, ह्या संवसारान बुडून जियेत आसतना आनी पातकातावन थंय पिडेस्त जाल्ल्या वेळार जेसू क्रिस्त तूं आमकां सोदून आयलोय आनी आमच्या त्या एका अवस्थेत थावन सोडोवंक तूं आयलोय सोम्या, त्या सैतानाच्या त्या कुतंत्रात थावन आमकां राखूंक तूं आयलोय सोम्या, आनी तूं सोम्या जेसू त्या कुर्सातय उमखाडलोय आनी त्या कुर्सा वरवीं ती पातकां शिराप तुवें तुज्या वयर घेतलय सोम्या, आनी तुवें त्या पातकांत शिरापात थावन आनी तुज्या मरणात थावन आमकां तुवें राखलें सोम्या, सोडयलें सोम्या, तुज्या मरणात थावन आमकां आमचें मरण तुवें घेतलें सोम्या, आनी तुज्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत दिलें सोम्या, आनी आमी हे पातयेता सोम्या जेसू, हे आमचे थंय बावार्थ दवरता सोम्या. ह्या मोगा खातीर तुका अर्गां सोम्या जेसू, अर्गां बापा, अर्गां जेसू, अर्गां जेसू. ह्या घडये बावार्थ दवरा, दुसरें कितेंच करनाकात. जेसू म्हज्या खातीर आयला, जेसू क्रिस्त म्हज्या खातीर एक मनीस जावन येवन म्हजी हर एक पाताक शिराप ताच्या वयर घेवन त्या पातकात थावन शिरापातावन म्हाका सोडवण दिल्या म्हणून तूं पात येत आसतनाच तुजें थंय देवाची सकत तुजें थंय काम करता आनी तूं तें पळयताय, ताच्या कुर्पेक तूं वळख जाताय, ताची सकत तुज्या भितर थंयसर अनुभव घेता. मात्र न्ही, तूं सोडवण जोडताय, तुका सोडवण थंय मेळटा. पातये ह्या घडये पवित्रत्म्या ह्या घडये कोण सकट पात येतात गी तांचे थंय बापा तुवें काम केलां, देखून हांव तुका अर्गां दिता बापा. ही उतरां बापा हर एकल्याच्या काळजांत हांव बापा, काळजांत हर एकल्यान थंय बापा तें काम जावन दी सोम्या जेसू. ह्या घडये हें सगळें मागणें करता जेसू क्रिस्ताचे नांवान, आमेन.